दुसऱ्या दिसा कर्लीज मोडपाचें काम सुरू. अंजुणचो बदनाम कर्लीज शेक म्हणून सुप्रीम कोर्टाची पार्शल स्टे. मेन सर्वे सोडून बाकीचे मोडूंक मेकळीक. आदलो टीएमसीचो उमेदवार संदीप वझरकराक जामीन. जमनीचे बनावट डॉक्युमेंट करून एका जोडप्याक फटयला म्हूण केल्लो अटक. 27 लाखाची खंय घाल्या तोपी. युकेची सचीव सुएला ब्रेवमॅनाच्या फॅमिलीची प्रॉपर्टी हडपल्या म्हणून केस. एसआयटीन केली रेजिस्टर. बनावट डॉक्युमेंट करून खंय विकल्या जमीन. दाबोळे स्कुटरीत धरले सोरपाचे पील. स्कुटर उक्ती करून रेस्क्यू, व्हिडिओ व्हायरल. गोवा डेरीचे मॉलिसीस टाकयेचो वॉल फुटलो. अध्यक्ष घालता आदले कमिटीचेर. टाकयेचे रिपेरांत खंय स्कॅम. आदलो अध्यक्ष म्हणटा चवकशेक तयार. सीसीटीव्ही फुटेज तपासतात. सोनाली फोगाट खून प्रकरणात आरोपी सुधीर सागवान आणि सुखविंदर सिंगाक 13 दिसाची न्यायालयीन कादय. 14 दीस कादय दिवची म्हण पुलिसांची आशिल्ली मागणी. ब्रिटनची राणी एलिझाबेथ 2 रातीक 96 वर्सांचेर मरण. राणयेच्या मरणा उपरांत तिचो पूत चार्ल्स आतां राजा. भारतात 11 सप्टेंबराक एका दिसाचो दुखवटो. पांचशे स्क्वेअर मेटर मेरेन जमनीर घर वा बिल्डिंग बांदूंक टीसीपी ऑफिसांत वचपाची गरज ना. नोटरी इंजिनियर आर्किटेक्टाक अधिकार. टीसीपीचे नोटरी लागले is of बिझनेसाक. काँग्रेसीचे कन्याकुमारी ते काश्मीर पदयात्रेचो तिसरो दीस. बीजेपी आरएसएसान केल्लें लुकसाण भरून काडपाचो खंय काँग्रेसीचो यत्न. राहुल म्हणटा आपूण फुडारी न्ही, वाटेकार. इफ्फी 2022 खातीर डेलिगेट रजिस्ट्रेशन सुरू. 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांत इफ्फी. my.iffygoa.org चेर रजिस्ट्रेशन सुरू. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 5552 केशी. एक्टिव्ह केशी 48,000. गोंयांत नव्यो 92 केशी. एक्टिव्ह केशी 626. भजन कीर्तन गोंयची संस्कृती, ड्रग्स न्ही. सरकार गोंयच्यान ड्रग्स पुराय ना करूंक सरला फुडें. मुख्यमंत्री उलयलो. साखळे गणेशोत्सवांत सिनियर आनी हेरांचो सत्कार. जमनी बळकावपाच्या प्रकरणांनी सरकार सिरियस. बळी पडिल्ल्यांक न्याय मेळटलोच. विरोधक करतात दिशाभूल. बीजेपी म्हणटा टायटल रिवर्ट करूंकूच एसआयटी आनी आयोग. जीटीडीसीन गोवा @60 विशयाचेर अहमदाबाद घडोवन हाडलो रोड शो. उदयपूर, वाराणसी, मदुराय, तिरुअनंतपुरम आनी म्हैसूर शारांनी जातलो रोड शो. देशात तांदळाची उपलब्धताय वाडोवपा खातीर सरकारान तुकडो तांदूळ निर्यातीचेर घातली बंदी. बिगर बासमती तांदळाचेर 20% एक्सपोर्ट ड्युटी. कर्लीज नायट क्लब तयार जाला बीजेपीच्या राज्यकाळांत. तेन्ना आमदार दयानंद मांद्रेकार आतां मोडपाची नाटकां चल्ल्या. काँग्रेसीचो आरोप. रेड पडच्या पयलींच खंय ड्रग्स पेडलरांक खबर पावता. देशाक टीबी मुक्त करतले जाल्यार जन भागीदारी गरजेची. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू उलयली. 2025 मेरेन टीबी ना करूंक प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान लॉन्च. मुंबय ते गोंय कोस्टल हायवे जातकीच लोकांक 7-8 वरां भितर यो वच करपाक मेळटले. महाराष्ट्राचो मंत्री केसरकार उलयलो. गोंयांत मराठी भाशेचो पर्यटन प्रचाराचेर भर दिवपाचो प्लान. सार्वजनिक गणपतींचे विसर्जन थोडे अनंत चतुर्दशीक, थोडे 11व्या दिसा. टाळ घुमट शामोळच्या तालार बाप्पा मोरयाचो गजर. गणपती गंगेचे वाटे. सध्या इंडस्ट्री सरकाराचेर बरीच बेजार. वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीत मुळाव्यो सुविधा ना म्हूण असोसिएशन बेजार. सरकार आश्वासनां दिता मात कांयच मदत ना म्हूण अध्यक्षाचो आरोप.